आयज सरपंच तुमी काली पंचायतीचो वार्ड नंबर 2 आनी 3 तुमी आयज भोंवले. आयज तुमकां लोकांचो प्रतिसाद कसो मेळ्ळो? सगळ्या पयलीं हांव वार्ड नंबर 2 आनी 3 आनी बूथ नंबर 43 हेंचे लोकांचे मना कडच्यान अभिनंदन करता आनी तांकां आमकां सपोर्ट दिले त्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. आमकां इतलो प्रतिसाद मेळ्ळा आयच्या भारतीय जनता पार्टीचो आमचो कॅन्डिडेट मोहन गांवकर हेज्या अध्यक्षते खाली आमी हे इलेक्शनां वतात आनी हो आमचो मोहन गांवकर आतां तो कॅन्डिडेट आसा. लोकांलो असो प्रतिसाद मेळ्ळो, घरांनी लोकांनी आमकां सगळ्यांक साथ दिल्लो आसा आनी हें साथ दिता आसतना लोकांचें विजन भारतीय जनता पार्टीन काम केल्लें त्या कामाच्या आदाराचेर हे फळ म्हणपाक आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आनी आमची कमळां ह्या चिन्नाक भोवसंख्येन लोक वोट मारून मोहनाक आमच्या झडपी इलेक्शनाक मोठी संख्येन विजय मेळटलो हेचो कांय निश्चित ना. पूण भारतीय जनता पार्टीन काम केल्लें आमच्या कश्टी गांवांत रस्त्याचें डेवलपमेंट जावं बाकीचे क्लब डेवलपमेंट जावं हेज्या आदाराचेर आमकां हांगसर हे बुथाक फूल स्विमींग मतांचें भरघोस मतांचो प्रतिसाद मेळटलो. हे आमकां आतां लोकांच्या घरा कडेन आमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंगा भितर कळोन येयल्ले आसा आनी हेका लागून सांगता मोहन भाई हो आमच्या BJPचो भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट भोवसंख्य मतान जिखून येतलो कालिगांवच्यान. मोहन भाई तुमी आयज ह्या वाठारांत भोंवले. तुमकां कशें दिसता की लोकांचो रिस्पॉन्स आनी तुमगे मुखारलें विजन कशें हें करपाचें? नमस्कार. आयज आमी बूथ नंबर 43 आमचो कश्टी हे वाडा येयल्ले आसा. आमी सकाळीं 9 स्टार्ट केला. आमी सगळे गांवचे प्रत्येक घराचे एक मनीस आमच्या वांगडा येयला. ते स्वता जावन भोंवल्या, प्रत्येक आपल्याच घरा आपुणूच जावन भोंवलेले आहा. जेन्ना हांव भोंवतालो पळय न्हू हे लोकांचो कितें आहा पळय तेंगेले पयलीं सांगता की बाबा तूं ऑलरेडी येयल्लो आसा आनी आमी सगळे टोटल हे BJPचे आहा. BJP सोडून हांगा ऑप्शन ना. तिणें ऑलरेडी म्हाका 2-3 शेडी हांगा हे वार्डाक सांगले आहा बुथा आमच्या की बाबा आमचे अमके अमके आहा ते एक्सटेंशन आहा थोडी हे ऑलरेडी तिणें काम सांगलें आहा रोड्साचें आहा. तांकां खबर आहा की बाबा फुडलो BJP कॅन्डिडेट हो पक्क जिखलेलो आहा म्हणून. म्हणटकीर हांगा लोकांच्या मनांत दुबाव ना. लोकांचे जे चेहऱ्या वयल्यान दिसता की तांकां डायरेक्ट सांगता तूं बाबा रावलो कितें जालें वेगळी गजाल, पूण आमी पयलीं सावन BJP मत मारीत आसा. तूं आतां रावलो आसतलो पूण आमी सगळे BJP मारले कारणान तूं निवडून येतलो 100%. सो लोकांचो जर एक हें पळयत न्हू, लोकांचो मूड पळयत न्हू जाल्यार म्हाका कांय दुबाव ना. इवन त्या लोकांक काम सांगता कोतान की हांव 100% निवडून येतलो. आतां ऑपोजिशन जें आसा ऑपोजिशन जें आसा हे खंय तरी तेणी प्रचार स्टार्ट केले कडेन आसा. तांकांय मोठी मोठी लिडरांनी सपोर्ट केले कडेन आसा. म्हणटा तुमकां कितें दिसता हेजो ठोकर तुमी कितें बसपाक शकता? ना शुअर ना. कित्याक जे कोण लिडर आसा पळय न्हू ते मागीर सांगो कितें, पूण BJP सोडून हांगा हेजे पयलीं कोणूच झडपी जालो ना आनी सद्या हे फाटफूट जावपाक शकना. कित्याक लिडर हांवें प्रत्येक जण आपली आपली फुडली जी कितें हें पळोवन आपलें हें घेता, कितें डिसिशन घेता. तेगेले कितें वेगवेगळे विचार आसतले. मागीर तांकां दिसता आसतलें की आमी खंय परत येतले पार्टी आनी कितें म्हणून हें वेगवेगळी तेगे एक स्टायल आहा. पूण तशें ना. लोक हे सगळे जाणकार आसा. लोक तांकां समज लोकांक तेणें सांगलें की बाबा आमी अमकें करूं सोदता, आयज आमी निवडून येतले, फाल्यां आमी पार्टी येतले. पूण लोक हे BJPकूच मत मारता, कमळाकूच मत मारता. लोक हें जावपा ना. लोकांक एकूच हें की बाबा फिक्स आमी BJP मत मारता म्हणून. आतां तुमी भोंवता आसतना तुमकां अशें कितले दिसांनी येयलें दिसता की लोकांची समस्या ज्यो आसा ह्यो कितल्योश्यो आसा म्हणटकीर तुमकां कितें दिसता की तुमी निवडून येतले की ह्यो तुमी सगळी करपाक पावतले अशें? ना, समस्या 100% आसा. हांव पळयतां खऱ्योच समस्या आहा. कित्याक आयज म्हाका जेन्ना टिकेट दिली BJPन सो म्हाका ते प्रत्येका घरा कडेन वचपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आसा आनी हांवें पळयलां की खरेंच आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रॉब्लेम आसा. हे जर ZP म्हणून हांव जाता तितलें ट्राय करतलो की ह्या सगळ्यांचें निवारण करपाक. जायना न्हू ती हांव फुडें घेवन वयतलो. प्रत्येक कामां जाता खंय कोणा कडेन पांय पडपा जाय न्हू 100% हांव वयतलो. तूं हेजे पयलीं दाबाळ पंचायती तूं पंच आसलो, तशेंच तूं सरपंच. पूण तुका कितें दिसता की तुवें ऑलरेडी तुका हेजो एक्सपिरियन्स आसा हो तुवें फायदो कसो घेता जातलो सो दिसता? पळय हांव 2007च्यान पंचायती आसा. कंटिन्युअसली हांव आसा पंचायती. म्हाजे बद्दल एक लोकांची हें आसा की बाबा मोहन म्हणटो कसलो हेजो मागीर स्टायल आसा ती पळय बरी आसा, सारकी सिंपल आहा. कितें आहा थोडे आतां कॅन्डिडेट बीन म्हणटा कितें आमी क्वॉलिफायड हें कितें. म्हाका एक्सपिरियन्स जो आहा पळय न्हू इवन हांव अंडर ग्रॅज्युएट 12th पास जालां आनी ग्रॅज्युएशन हांवें कंप्लीट केलें इतलेंच. जर म्हाका एक्सपिरियन्स पळयत न्हू आनी इवन म्हागेली जे नॉलेज आसा ही नॉलेज जर केन्नाय समज हें जालें जाल्यार ती बरी आसा. प्रत्येक जे म्हाजे कडेन जोडून उलयल्या पळय न्हू खंयच्याय मॅटराचेर हांव डिस्कशन करूं शकता. अशें कांय ना की क्वॉलिफिकेशन आनी कोण हें. आनी म्हागेली जर तूं हें जी कितें आहा एक हांव सिनियर म्हणल्यार असो इतलें वर्सां आसा पूण हांव कंटिन्यू हितून आसा. म्हागेलें हितून खंयच हें आसना की हांव खंय वचपाक खंय फाटीं सरतलो. इवन म्हागेलो एक रिकॉर्ड आसा. हांव तुका खंयच्याच टायमार फोन केल्यार तूं घेता 100%. केन्नाय तूं खंयच्याच टायमार फोन कर, हांव प्रत्येक टायमार अवेलेबल आसता. खंय कोणालो प्रॉब्लेम जाल्यार हांव प्रत्येक टायमार धांवन वयता. तूं एक ग्रासरूट लेवल जें म्हणटा बूथ लेवलाच्यान तूं वयर सरलो मनीस. आयज आमी पळयता की तुगे आवय जी आसा ही खंय तरी एक ज्येश्ठ नागरीक जी आसा ही म्हाका दिसता गोंयाक सगळ्यांची अशी ज्येश्ठ आसतली जी पंचायती निवडून येयल्या.
म्हणजे तिजे बद्दल तुका सांग तुगे एक्सपिरियन्स कसो सांगू शकता? हय कितें आसा हांव BJP 99 आसा 99 हांवें वोट केल्लो. म्हाका जेन्ना विनयभाई तेंडुलकर निवडून येयलो तेणें म्हाका मंडळ कमिटीचेर घातलो. हांव बूथ अध्यक्ष बीन जावं ना, म्हाका डायरेक्ट तेणें वयर घातलो. जे टोटल 21 जाणां भितर म्हाका तेणें एक स्थान दिल्लें भुरगेपणा 99 तेन्नाच्यान हांव कंटिन्यू इवन म्हागे फादर हे BJP खातीर काम केल्लें आसा पार्टी खातीर. सो म्हागेले आमगे टोटल आमी BJPचे. सो जेन्ना हे फावट लेडीज जाले पळय न्हू तेन्ना म्हाका दिसलें की आमी म्हणजे लोकांचें आमकां हें केलें की म्हाका सांगलें की बाबा तूं इलेक्शनार रावंक शकना, सो तूं आई दवरी म्हणून. आनी आई म्हागेली येयली निवडून आनी ती सगळ्याच्यान सिनियर सरपंच म्हणून ती जाली. कितली वर्स तिका? तिका 75 इयर्स. सो 75 इयर्स अशें कोण निवडून येयले आहा सिनियर लोक, पूण सरपंच म्हणून ती सिनियरच आहा. म्हणटकी तुजो एक्सपिरियन्स राजकारणाचो एक्सपिरियन्स आसा वो खंय तरी हे बाबतींत पळयलो जाल्यार खंय तरी बरो आसा असो दिसता न्हू? ना म्हाका कितें आहा हांव पळय आतां इतले वर्सां जालां. आतां आमगेलो हांगाच म्हागे लागीं आसा वसंत रामान नायक, जो आमगेलो पयलीं जो आमगेलो अध्यक्ष आसलो, हांव तेजे अंडर काम केलें आहा. तेजे आसतना तेजे घराणे आमी मिटींग कितल्योश्यो मिटींग घेतल्या आनी हांव भुरगेपणाच्यान हांगा येता. सो म्हागे एक्सपिरियन्स जो एज अ BJP एक कार्यकर्तो प्लस म्हागेले हेजेर आसा कसलो आमगेल्या पंचायतीचो म्हागेलें वास्ट हें आसा. खूब हांव हितून आसा. आमगेल्या ST मोर्चाचो अध्यक्ष आसा, देवालयाचो आमगे श्री नागनाथ बेताळ सातेरी जे आमचे धड्यार सावड्डे तेजोय हांव अध्यक्ष आसा. आमच्या गांवांत कितलींशीं आहा देवळां तेन्ना सगळ्यांचो हांव चड सगळें हांवच अध्यक्ष आसा. सो म्हागेलें कितें आहा जो एप्रोच आसा हो पॉझिटीव आसा. म्हाका लोकां कडेन म्हागेलें तशें हें ना की लोकांक खबर आहा मोहन म्हणल्यार एक वेगळो मनीस आहा आनी एक बरो मन मेळावो आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. सो म्हागेलो जो स्वभाव आसा पळय इतल्या वर्सांचो जे लोकां कडेन कनेक्ट आसा हांव इतल्या वर्सां तेजें म्हाका फळ मेळटा. आनी पार्टीचो हांगा चड हें आहा म्हाका सोड. हांव एखादें समज खंय लोकां पर्यंत पावलो ना जायत आसतलो पूण पार्टी ऑलरेडी आसा, सो हांव निवडून येतलो. म्हणटकी आतां वोटर जे आसता तुगेले हेंकां वोटरांक तुका एक मॅसेज कितें दिवंक दिसता? वोटर जे आसा पळय आमगेले BJP आतां थोडे जे कोण आमगेले जे सांगता पळय न्हू की थोडे आमी BJPचेच आहा, आमी फाल्यां निवडून येतले BJP येतले, तेंचेर तुमी विश्वास दवरूं नाका. कारण कितें आहा ते प्रत्येक जाण आपली आपली पोळी भाजपा लागून करता. कारण आयज ते समज खंय झेडपी जाल्यार फुडले मागीर ते दुसरे पार्टीची टिकेट घेवन आमदारकी वयतले. हे मनशांक थोड्यांक खबर ना BJP वाल्यांक की तेंगेलें प्लॅनिंग कितें आसा. फाल्यां एक जर झेडपी जालो जाल्यार तोच मनीस आमदारकी फुडलो दुसरो कोणी पूण तेंगेलो फॅमिली भितर आमदारकी वयतलो. जर तांकां दिसता कोणा थोड्या जाणांक की बाबा फाल्यां ते झेडपी निवडून हाडले जाल्यार आमी तेजो यूज करून आमी आमदार जातले. म्हागेले आमदारकीची बी हें कांय ना. म्हागेलें कशें हांव जो पर्यंत आसा तो पर्यंत BJP आहा. BJP कोणा टिकेट दिता फाल्यां आमदारकी हांव तेजे बरोबर आसतलो. मागता सगळ्या आमच्या वोटरांनी तिनूय पंचायतीच्या किलपाजावाळ पंचायत, सावडे पंचायत आनी काले पंचायत येता त्या 20 तारखेक हे इलेक्शन आसा. तुमी सगळे कमळाचेर मत मारतले आनी म्हाका भोवमतान निवडून हाडटले अशें हांव आशा बाळगता. देव बरें करूं.